Guys, good morning. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे नो बरी. आम्ही आहे सगळी बरी आणि ते नेसले. आज सॅटरडे आणि आज होता आम्ही बबल गमा होता. दॅट इज फॉर पापा. बबल गमा पावयतले. बाबाक आनी डॅडी रावता थिंगा बाबा कडेन आनी मातशें मार्गां वयता, मातशें काम आहा आमकां मार्गां, सो मार्गां वयतलीं, मातशें काम करतलीं आनी मागीर येतलीं. बाबा आयज सॅटरडे न्हू, सो आयज ऑफर आसता. 1 वराचे 600 जाल्यार 2 वरांचे 1200 जाता न्हू, सो आयज 2 वरांचे 900 आसताय. सो 2 वरां आमकां टायम आसतलो म्हाका कडेन मम्मी कडेन. सो 2 वरांनी आमगे काम करून आमी येतलीं. सो तो बी एक्सायटेड आहा कित्याक खूब टायम जालो ताका. अशें घरा आहा ती भुरगीं काय मेळना न्हू घरा कडेन आतां इस्कॉलान खेळटा ते इस्कॉलान खेळटा भुरग्यां बगले. मागीर घरा कडेन एकलो अशें म्हणून म्हयन्याक एक पाटी तरी अशें एक मातशें मायंड चेंज जावपा व्हरोंक कशें जाय. म्हाका दिसता ताका व्हरोंक जावना मातशें बरो राव रे मायंड चेंज करपा. सो ताका लागून आयज वयताय आनी नेसला. हाय गायज मुन्ना तो. हाय गायज मुन्ना मुगो. हाय गायज nothing. Where you going? Tell. Where you going? Huh? Where you going? Sangon hito. Okay, Maggie met Miramar you're going in the rainy season. आज मातसो पावसूय आहा पूण आसता म्हणल्यार मातसो चड ना. आयज ऑरेंज अलर्ट आहा न्हू. ओके म्हणटा भितर वयता खेळपाचें. सो ताका लागून वयता आमगे कामां आहा ती कंप्लीट जावपा जाय. म्हाका कितें जाता सुस्ती लागना म्हाका काम पेंडींग उरत जाय आनी हे सगळे बेबी हेयर. ओके मागीर मेळटा तुमकां. बबल गमा पावली आमी आतां वयताय तितून ताका पावोवपा मागीर मेळटा. गायज आमी बबल गमाचे पावली. बाबागे हें केलें रेजिस्टर केलें ताका धाडलो खेळपा आनी डॅडी रावना. मामी आनी हांव आतां मातशें काम आहा आमकां तें काम करूं वयता. 11:30 जाल्यार 1:30 काबार जाता तें गेलें खेळपाचें. सो 1:30 म्हणल्यार आमी बेगीन येतलीं. तितून टायम लागपा न्हू. हॅप्पी आहा एक्सायटेड जाता. चोयताय मागीर मेळटा तुमकां. ओके कितें शूट केल्यार चोयता करूं मेळटा जाल्यार करतलें दाखय. सो गायज आमगे काम जालें आनी आमी सारकी 1:30 पावली. तेगे जालो केन्ना सारकी जेवपा येयली थिंगा बबल गमा सायडीन. आयज आमी जेली बी सगले खाय शूट करून ते चिकवाक लावपा जालो. सो चिकवाक लायलो मागीर बसून लायलो ताका हॉर्सान. हा चिकू हाय बरें एन्जॉय केलें बबल गमान तेणें. चिकू सारकें 1:30 पावलें तेजे बोगले काबार जालो तेन्ना ते गेलो टायम. मागीर आमी जेवपाक गेलीं मडगांवां गेलीं. कितें कोर काम आसलो तें जालें आनी आतां येयलें आमी न्हूया ते साकर भांडार 3:10 जाले. 3:30 ओपन दिसता तें चोयता. मागीर मेळटा तुमकां. आमी घरा पावली. अचे आमगे थोडोसो हे म्हूण तुमी जाणा कितें हाडटाय तें हाडला हाडला गुलाब जामून हाडलोले रेडीमेड. पयलीं हांवें पाकीट काडली. पयलीं पाकीट घेतो म्हळें आनी पावली घरा बरे भाशेन. पयलीं हांवें खूब दीस जाले म्हाका रूच अशें जाता गुलाब जामून अशें पाकीट काडलें. एक गेलें एक फ्री मेळटा पळय तें पाकीट काडलें आनी मागीर बील कोत्ता तेन्ना हें दिश्टी पडलें धोबो दिश्टी पडलो.
सोमते गेले आनी डबो उबारलो आनी पाकीट आहा ती थिंगा बास्केटीन दवरली. थोडोसो एपार हाडला चड न्हू कास्टर्डा एक पाकीट हाडल्या. सो हांवें ते कॉकटेल ती चोण्या सायडीक थिंगा दिश्टी पडले सो ते हाडला. सो चोणे हाडले. तुमी जाणा चोणे कितें हाडटाय ते. आनी येयले आमी सकाळीं आमी गेलोली धांक 11 गेले आमी 11 गेल्या 11:30 पावले आमी पावणे 11 गेल्या 11:30 ती 1:30 बाहीन बाबा गेले बबलगमान दवरले तेका डॅडीकान तेका आनी आमगे काम आहा ती आमी काम केली सगळीं. आनी मागीर आमी जेवपाक गेलीं 1:30-2 मागीर मडगांव गेले. मागीर आनी कितें काम उरलें म्हाजें टायम जालो म्हणून बाबा हाडूंक गेलो. ते म्हणल्यार शॉपां ऑलमोस्ट क्लोज जालो थोडी ओपन आहलो पूण म्हाका जाय आहलो ते म्हाका मेळ्ळें मागीर जालें काम. मागीर येत तेन्ना मागीर आमी थिंगा साकर भांडारान बाकायदारान भितर सोली ते पारसा थिंगा मागीर तें गेयले आनी मागीर येयले. आतां बोहला आतां जाले 5 7:30 लादीनी वचों जाय. एवरी सॅटरडे जात एवरी सॅटरडे न्हू एंड लास्ट सॅटरडे जात थिंगा लादी. आनी ते क्रेयॉन्स गेलो बाबान थिंगा आहाय कितुले अशें व्हडले ना जाल्यार धाकटे ते क्रेयॉन्स हाय ते बड्डे हांवें तेगे पार्टी बॅग्सान घालूंक हाडलोले न्हू. लास्ट बड्डे कोण भुरगीं येवंकूच ना कितें आहा तें म्हाका खबर ना कितें तें. लास्ट कोण येवंकूच ना हिंग आहलो जाल्यार तो आहलो म्हणून लागून थिंग म्हूण आमी न्हय. ओके फायन म्हणलें ते हाय ते नाका म्हणटा आपल्या आतां व्हडले हाडल्या घेवन बसला. ओके मागीर मेळटा म्हाका. भाजीची रेडी जाली वयता आमी लादीनी 6:30 जाले 7:30 लूक मागेलो आयचो. ओके मागीर मेळटा. गाय जाले बरे भाशेन आतां गाय जाले सगळें बरे भाशेन लादीन आयज आयज तेणी जेवण दिलोलें कोणें तेणी दिलो दिसता म्हाका जेवण बिचेल सगळे लोक बरे भाशेन गेले. आतां आमी वयताय घरा पावन मेळटा. आयज पावले घरा बाबा न्हावयले पयलीं कित्याक तेका न्हावयना आसा न्हेलोलो कांसार जाता न्हू मागीर थिंगा तेका लागून हेटा बी म्हणून मागीर पावली तेका न्हावयलो हांव न्हावलें फ्रेश जालें सगळें जालें. आमी जेवन थिंगा येयलो न्हू जेवण आहलो थिंगा आयज. सो कोणाकूय थिंगा लादीनीक येवपाक जाय ना कोणाकूय लादीन दिवपाक जाय जाल्यार न्हू थिंगा न्हू एवरी मंथ न्हू लास्ट सॅटरडे म्हणजे म्हयन्याचो लास्ट सॅटरडे खंयचो पडटा पळय आतां ह्या म्हयन्याचो आयज 27 सो आयज लास्ट सॅटरडे कसो लादीन जालें थिंगा. सो एवरी मंथाचो लास्ट सॅटरडे 7:30 थिंगा लादीन जाता. आनी तेन्ना ती तुमगेले हें घेताय तुमी दिवपाक सोदता लादीन बरोवपाक सोदता जाल्यार तुमगे ती नांवां थिंगा बरयताय त्या टायमाचेर. ओके कोणाकूय येवपाक जाय कितें ना 7:30 रातचीच कॉमेस जाता ती सांजची इवनींग टायमाची 7:30 कॉमेस जाता. आनी मागीर जाता काबार 8:30 म्हणल्यार काबार जाता वो बेगीन काबार जाता डिपेंडींग ऑन द नांवां बी वाचपाचें आसा तेंचें कितें सांगपाचें बी आसता ते प्रमाणे जाता. म्हणल्यार कोणाकूय येवपाक जाय जाल्यार तशें येवपाक जाता. आनी कोणाक येवपाक मेळना आमची यूट्यूब फॅमिली थोडी UK बी आहाय न्हू तेंका येवपाक मेळना जाल्यार न्हू गोवन रिपोर्टर दिसत म्हाका तो लायव्ह आसता तो नयनानी चोयलो तेका हांवें गोवन रिपोर्टूय दिसत म्हाका कन्फर्म करतलें हांव तरी पूण म्हाका कमेंट कोणाकूय जाड जाल्यार कमेंट सेक्शनार सांगाय म्हाका. सो हांव चोयतलें खंयचो येतो आनी मागीर चोयतलें सांगतलें कोणाक जाणा जावपाक जाय जाल्यार कित्याक एवरी तो न्हू लायफ आसता. सो तुमी खंयचे कोणशे आहा थिंगा तुमी पावना हिंगा येवपाक म्हणल्यार सावथाची आदी नॉर्था येवपाक पावना राती कोडे आहा म्हणून जाल्यार तुमी ऑनलायन चोवपाक जाता. ओके लायफ आसता लादीना की लायफ आसता. आनी फुडले म्हयने ऑक्टोबर म्हयन्यान थिंगा सांगला टेस्ट जातलो 4 सुमार म्हणून
केन्नासून जाता तें म्हाका खबर ना तेगली आनी तुमकां कितें जाय इन्फॉर्मेशन जाल्यार म्हाका सांगा सो हांव तुमकां तांकां मेंबराक कोणी विचारून तुमकां सांगतलें थोडेशें कोणाक जाय जाल्यार ते आनी हांवें कांय क्लिपींग काडना मातशें पयलीं काडलेलें एंडाक काडलेलें कित्याक हांव ती क्लिपींग बी काडना कित्याक आमी वयता देवाच्या फुडें देवाकूय टायम दिता सो क्लिपिंगां बिपां काडूंक वचना सो तुमकां लायफ जाय जाल्यार थिंगा चोये गोवा रिपोर्ट लायफ आसता तेंगेले आनी आयचो फूल डे बिजी डे आहलोलो सारको पूण बेस्ट पार्ट आहलो बाबाक हांवें थिंगा बाबाक हांवें तें बबलगमा सोडलें न्हू म्हणून हो दी काम म्हाजें बरे भाशेन जालें नाजाल्यार कित्याक पावसूय आहलो आनी बाबाक घेवन सगल्या भोंवपा न्हू बरें जायना काम जायनाय भुरगीं आहा जाल्यार तुमी सोजमतली काम उद्दी मागीर ती उठता शेणटाक कामां वॉट हॅपन बाप म्हाका ते ओके हां ओके नायस ओली इनसायड टू कालो ओके गुड बॉय गिव योरसेल्फ सो आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोत्ता ओके बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटार सांगा कसो दिसलो तो ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान बाय गायज